भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. आयचो दीस चलोन व्हरचे आमच्या देवान, कित्याक आमचे विशीं सगळे ताका कळीत आसा. ताच्या उतराचेर भरवोसो दवरून ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरून हो दीस आमी आराम करता आसतना देव आमच्या मुखल्यान वेतरू. तुझे पांय फातरां आदाळ नाशे. आपल्या दुतांक धाण तो तुका राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. येवच्या सगळ्या कश्टांतावन अनवरतावन हिरारायतावन बेसरायतावन अस्कतकायतावन तुजो देव तुका राखून व्हरता. तुजो देव तुका सांबाळून व्हरता. तुजी पावलां फातराक आदाळ नाशे. तुजी पावलां वायटाचेर पडनाशे. तुजो देव तुका राखून व्हरता. त्या खातीर सगळीं म्हज्या पटलान किर्तन 119 ओळ 105 आमी जण एकली म्हज्या पटला उसार म्हणया. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. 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 उसवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. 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 हे सकाळीच्या वेळा देवाची उतर तुमच्या काना पडटा आसतना, देवाची उतर तुमच्या काळजाक रिक्त आसतना हे वर्ती अद्भुत आनी अजाप तो जेजू आस करतालो. कित्याक 38 वर्सां जावन ताळ्या देगान बसून आसल्या व्यक्तीक उदक हालयता आसतना कोणच ताची म्हणली ताच्या आदाराक नातली. 38 वर्सां ताणें सफर केली. 38 वर्सां विश्वासान तो वेट करी लागलो. 38 वर्सां पडो नासलो.
थंय आयकता ताच्या कानाक एक ताळो तो ताळो जिवी दिवच्या उतराचो ताळो तो ताळो जीव दिवच्या उतराचो ताळो तो ताळो 38 वर्साची बनपाचो ब्रेक करचो ताळो तो आयकता तो ताळो तुका बरें जावं खुशी आसागी तुका बरें जावं मन आसागी एक ताळो येदो मातशें कोणें सांगूंक ना तुका बरो जावं मन आसागी तुका बरें जावं खुशी आसागी कोणें सांगू ना जावं फ्रो एक ताळो पहिल्या पडी 38 वर्सां मागीर तो आयकता आसा ते ताळो म्हज्या मोगाच्या कानाक मात्र न्हय ताच्या काळसा भितर इकता काळसा भितर आणि तो ताळो म्हज्या मोगाच्या त्या जिविता ते वर्ती अद्भुत करूंक शकता तो ताळो आयकता आसतो म्हणटा म्हजी म्हणली कोणूच ना म्हजी म्हणली कोणूच ना या ब्रेस्ताराच्या दिसा तुज्या म्हणल्या व्यक्तीनी आज ब्रेस्ताराचो दीस कोर्टान केस आसा जावं फ्रो तुज्या म्हणल्या व्यक्तीनी आज विसा धाडटा म्हणला जावं फ्रो तुज्या म्हणल्या व्यक्तीनी हांव तुका आदार दिता म्हणला जावं फ्रो म्हज्या मोगाच्या आम्ही मनशा आमच्या म्हणल्या व्यक्तीनच थोड्यापटी आमकां दुखयला या फसयला या घात केला तो पाठ थंय सोडा नाका सोडा तुझ्या आदाराक पावसो परतून म्हणटा तुमच्या आदाराक पावसो हो जेजू हो जेजू हो जेजू 38 वर्सां ताळे पडून आसल्या व्यक्तीन कितले उदक हालयता आसतना हाल्ल्या वेळार कितले देवली बरेपण सोडून घरा पाटी गेली ताच्या म्हणल्या व्यक्तीक जावं फुरो तो राखून रावलो कोण म्हणी म्हाका हेल्प करता गी कोण म्हज्या हाताक धरता गी आनी उदकाक व्हरता गी कोण म्हाका आदार दिता गी थंय कोणाचो आदार मेळोंक ना उतार आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा आयकया उतार कीर्तन 121 तुम्ही ऐकला वाचला ते उतार म्हणटा या संवसारांत मनशा आमकां आदार दिना जावं फ्रो आमकां कोणें प्रॉमिस केला बसयला ती आमकां आदार दिना जावं फ्रो मोगाचे न्हू आदार एकलो दिवच्या खातीरच ह्या कालवारींत तो काडलो निमाणे घडये म्हज्या मोगाचेर लुटल्या प्रत्येक तरान जावं फ्रो खुरी केल्ल्या जावं फ्रो कितल्या लोकांची काळजा मन बेस केल्ल्या त्या स्वराक म्हणटा गे आज तू वैकुंठात आसताय तर म्हज्या मोगाचेर देवाचो मोग विस्वासी न्हय गी देवाचो मोग म्हज्या मोगाचेर एक विचित्र न्हय गी ताणें तेच म्हळ्यार आमी जाल्यार आमच्या गुन्यांवाक शिक्षा मेळ्ळा तुवें सगळ्या कांयच करूं न्हय म्हज्या मोगाचेर तक्षण जेजू म्हणा लागलो गी तुजे सगळे ह्या कालवारीचेर आस हांव म्हजेर घेता जावं फुडें कितले शिरापला तुका कितें म्हणला आज तुवें पश्चाताप केलाय आज पाटी गोड परतून पळयना की हांवें कितें पुरो केला आनी कितें पुरो करनासलें ना आज तुवें म्हाका स्विकार केलाय आज म्हाका स्विकार केले आज तूं वैकुंठांत आसतलें त्या खातीर मार्ताक जेजू म्हणटाले की मार्ता आज तूं सत मानशी देवाची महिमा पळयतले लेगोरी ह्या लायनीर आज देवाची उतार आयकून त्या जेजूचे सत मानशी आज देवाची महिमा तो पळयतले सोबिना ह्या सकाळच्या वेळार ह्या प्रेस्तराच्या दिसा तो सोम्यान सगळें तुजें उणेपण तुजेर घेतला म्हणून तो सत मानशी देवाची महिमा आज तूं पळयतले हर एकल्याचें नांव त्या सोम्याच्या ताळटाचेर ताणें कांतयिल्लें आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू 38 वर्सां ताळ्याक आसता त्या व्यक्तीन एक वायस एक ताळो अशें आयकलो गी उठ घे तुजें हांतूळ आनी चल तुज्या घरा 38 वर्सां तुजें हांतूळ उखलूंक जावना त्या हांतुळाक तूं चिपकोन आसाय त्या हांतुळाक तूं सांपडोन आसाय आज 38 वर्सां मागीर तुज्या जिवितान एक सुटकेचो दीस 38 वर्सां मागीर तुज्या जिवितान बेसवाचो दीस 38 वर्सां मागीर तुज्या जिवितान उदरगचो दीस 38 वर्सां मागीर तुवें समाजान भोंवचो दीस 38 वर्सां मागीर हर एकल्याच्या जिवितान तुवें साक्षीदार जावचो दीस जावन आसा
साक्षीदार जावं सोदीस म्हज्या मंगायचे कितें व्हडलें भाग न्ही गी 38 वर्सां मागीर हांतूळ घेवन तो चलत गेलो न्ही गी तो वायस तो ताळो देवाचे उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा त्या खातीर आमी म्हणटा गी उतार सुम्या तुजे जिवीत दिता प्रत्येक तरा जेजू उतार देवाचे जावन आसा आमी जायते वेळी सिंग केला उतार देवाची जेजू जावन आसा म्हज्या मंगाचे न्हू त्या उतरां सकत आसा पातया आज आमी प्रत्येक तरा त्या उतराच्या पातयो तूं जियेताय आज तेच उतार तुका सुटका लाभयता जांफ्रो 15 वर्सां जांफ्रो 20 वर्सां जांफ्रो 30 आनी 2 वर्सां जांफ्रो 38 वर्सां देवाक एक घडी जावन आसा म्हज्या मंगाचे न्हू जांफ्रो तुझ्या भुरग्याचे देणे नागी जांफ्रो तूं कष्टोन आसा ये आस 38 वर्सां ताळेन आसता त्या व्यक्ती 38 वर्सां मागीरच त्या सुम्यानी वर्ती महिमा दाखयली म्हळ्यार तितून पर्यंत तो विस्वासी रावलो सुम्या लागीं जांफ्रो त्या खातीर आस आमी प्रत्येक तरान हे उतार आमी उत्साह जण एकले सांगाता मेळोन प्रत्येक तरान म्हणया आमी कीर्तन 119 ओळ 105 म्हज्या फाटल्यान म्हणा तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो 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 वसवाड म्हज्या वाटेसो वसवाड म्हज्या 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 अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला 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 तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दितात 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 विघ्नाक आनी अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला अकंतांत आनी विघ्नात हांव सांपडला अकंतांत आनी विघ्नात हांव सांपडला तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दितात तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता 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 सगळ्या काळजान हांव तुका म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी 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 सोम्या जेजू सोम्या तुझे जेजू उतार आमी उसारला तुझे उतार आमी त्या उसारला उतरां जिवीत आसा त्या उतरांत जिवीत त्या आसा. उतरां जिवीत आसा त्या उतरांत जिवीत सोम्या आसा. जेजू सोम्या त्या जेजू. उतरां मरिफात त्या उतरां ह्या मरिफात. सकाळच्या वेळार ह्या सकाळच्या म्हाका वेळार जिवीत लाभय म्हाका जिवीत म्हाका लाभय. जिवीत लाभय म्हाका जिवीत म्हाका लाभय. सुटका लाभय म्हाका सुटका म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय. सगळे म्हजे कन्फ्युजन सगळे म्हजे कन्फ्युजन सगळे म्हजी इराराय सगळे म्हजे सगळे म्हजे अडकळ्यो सगळे म्हजे सगळे अडकळ्यो म्हजे उण्यापण सगळे म्हजे तुझ्या उण्यापण. रक्तान धन नितळ कर तुझ्या रक्तान धन नितळ कर सोम्या जेजू सोम्या जेजू. तुझे रगत तुझे रगत ह्या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या हांव वेळार मागता आसतना हांव मागता म्हज्या आसतना आत्म्याचेर म्हज्या आत्म्याचेर चिन्नाचेर चिन्नाचेर कुडीचेर कुडीचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर हांवें हाताखालच्या कामाचेर हांवें हाती घेतल्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या वावराचेर तुझे रगत वळोवन दी तुझे रगत वळोवन येऊन दे जेजूचे रगत जेजूचे रगत जेजूचे रगत जेजूचे रगत ह्या वेळार हांव मागून घेता या वेळार हांव मागून घेता जेजूचे रगत जेजूचे रगत म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या हांव सदस्याचेर मागून घेता हांव मागून घेता. देवसराक देवसराक काळोखाच्या पदवेक काळोखाच्या पदवेक सलवणेच्या आत्म्याक सलवणीच्या आत्म्याक म्हज्या जिविताचेर म्हज्या जिविताचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्याचेर हांवें हातागेलच्या कामाचेर हांवें हाती घेतल्या कामाचेर अधिकार ना अधिकार ना. अधिकार ना अधिकार ना. अधिकार ना अधिकार ना. जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान आमकां सुटका लाभला आमकां सुटका आमकां सुटका लाभला आमकां सुटका देवसरा तुका अधिकार ना देवसरा तुका अधिकार ना हालेलुया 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 म्हज्या मगाचेर सकाळीच्या वेळार सम्याच्या रक्ताचे संरक्षण तुम्ही मागून घेतला त्या खातीर
Psalm 121 वर्स 7 म्हणटा तो भायर वेता सगळा वायटांतलो तो सर्वेस्पत राखतलो आनी सांबाळटलो तुम्ही भियानाकात विश्वास त्या जेजूचे दवरून आयचो दीस तुम्ही आराम करता आसा तसो जेजू तुमकां चलोवन व्हरतलो तुमकां सांबाळून व्हरतलो सगळ्या वायटांतावन तो तुमकां निवारतलो मग न्हू आज आमी बरेपण जोड घेता जाल्यार ओन्ली आमच्या भावार्थाद्वारे मार्सेलीन म्हणली भयण नुवें आमी कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार 3 दिसाचें ह्यूज कन्वेन्शन जायते लोक त्या सुवातेर जमा आसलो मार्सेलीन म्हणली भयण ह्या 3 दीस कन्वेन्शनां भाग घेवन आसली आमकां कळीत ना ती कोण कितें म्हणून तिणें धाडली टेस्टमनी अशी आसा ती म्हणूंक लागली की ब्रदर 3 दीस कन्वेन्शनांत हांव भाग घेवन सोम्या लागीं रडोवन हांव मागोवन आसता कित्याक म्हळ्यार 1,10,00,000ची आमचे प्रॉपर्टी एक आस्त आनी आस्त कोणेगी कितेंगी करन तांच्या नांवार करून प्रयत्न करून कोर्टान घाली कित्याक हांव पारगांवांत आसली आनी हांव पारगांवांत फाटी येता आसतना म्हजो घोव सरला आनी म्हाका असो एकलो पूत आनी असल्या परिस्थितींत ह्या प्रॉपर्टी वयर कोर्टान केस करून आनी तांची म्हणून करूंक तेणी जायते ट्राय केले आनी थोडे जाणां तेजी सांगाता मेळ्ळी तसल्या संदर्भार ह्या 3 दिसाच्या ह्या रितीरेर जेजू क्रिस्ताचेर हांवें भरवंसो दवरलो हांवें इतलेंच मागलें की सोम्या जे कितें म्हजें तें म्हाका फाटी दिचें तुवें हांव फाटी पळोवची ना कोण कितें करनासा ती म्हणा लागले की जायतो लोक म्हजे ऑपोजीट आसलो कित्याक हांव फाटल्या 3 वर्सां हांव तुमचे मागणें पळोवन आसा हांव अमेरिका रावताली म्हजो पुती अमेरिका आसा मात्र न्ही गे फाटल्या 3 वर्सां कंटिन्यू तुमच्या मागणें पळोवन आसा देवाच्या उतराचेर फातीण दवरली हांगा येता आसतना सगळे आमची थोडी जाणां मेळोन जण एकल्यांनी आमकां फसायचें म्हूण चिंतलें हांवें ह्या 3 दिसां आराधना जेजूचे नदर लायली आनी एकच म्हणलें की सोम्या म्हजे विरुद्ध आज सगळे कितें कितें करूंक चिंतलां ताणी म्हाका सकयल घालचें म्हूण चिंतलां ताणी म्हजी प्रॉपर्टी ताणी घेवचें म्हूण चिंतलां आमकां कांयच मेळना अशें करचें म्हूण चिंतलां जाल्यार सगळें तुका कळीत आसा सगळें तुका कळीत आसा तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना हांवें कितें गुन्हे हांव केला कितें वायट केलां दुसऱ्यांचें हांवें घेवना जें कितें म्हजें म्हणलें वस्तूचेर दुसऱ्यांनी आज कोर्टान केस केला सोम्या ही तुज्या दोळ्या म्हाका उक्तें आसा हे तुज्या दोळ्या म्हाका उक्तें आसा तो कळीत आसा कितले लाख हांवें थंय स्पेंड केला त्या वेळा सुमार 60 lakhs ती प्रॉपर्टी घेताना हांवें दिले आतां 1,10,00,000 आसा सो हे सगळें तुका कळीत आसा म्हज्या मुखाचे न्हू कोर्ट केस चलत आसली आनी कितें कितें प्रॉब्लम्स जाता ती म्हणटा की त्या लँडाचेर वचूंक जायनातले कित्याक म्हळ्यार लँडार पांय दवरता सर पांय जळटलो मसो एक दीस हांव लँडार गेली मागणें करून ट्राय केलें हांवें प्रत्येक तर बायबल हातांत मागता आसतना एका मिनटा भितर म्हज्या सगळ्या कुडीर कितें फोड येवंक सुरू जालें हांव पळयत आसतना ते लिंबे आनी कितें पुरो आसले जाल्यार म्हजो भावार्थ हांवें स्ट्रॉंग दवरलो कंटिन्यू सकाळीं वचून मागणें करूं सुरू केलें मिसेच्या फलितानांत ब्रदर हांव 2 म्हयने गोवा रावली 2 म्हयन्यान सगळी केस तांच्या पार्टीन गेल्ली 92% केस तांच्या पार्टीन गेली जाल्यार सगळ्यांनी म्हळें भाई एक पुटी तूं ये एक पुटी थंय वच एक पुटी हांगा वच एक पुटी ताणें इतलें केलां तांच्या विरुद्ध पळया थंय भायर कडेन त्या लँडार कोणें माट केला आनी कितें केलां लिंबे दिसतात म्हाका तांगडा दिसतात म्हाका आनी कितें पुडी दिसतात म्हाका हे सगळें म्हज्या दोळ्यान हांवें पळयलें जाल्यार हांवें म्हज्या सोम्याक सोड हांव फाटी सरोंक ना ती म्हणटा तिच्या जिविताचे विशय कितें म्हणल्यार ती इतलें म्हणा लागली की कोणीय कितेंय म्हणूं दी ह्या सोम्याचेर हांवें पूर्ण पातयेणी दवरली ह्या सोम्याचेर हांवें पूर्ण विश्वास दवरलो म्हाका कळीत आसलो म्हजो जेजू म्हज्या खातीर फायट करता आसतना ह्या विशयांत हांवें कित्याक तकली पाड करीची 92% तांच्या हातान केस पलटी जावन गेली तेन्ना म्हज्या पार्टीन आसली मनशां म्हणा लागली आमी तुमकां सांगलें न्ही की तुका एक पटी खंय म्हण वचून पळय कांयच जायना तुजी आस्त तुवें घेतल्या पयशांची मोलाची आस्त ती तुका तुज्या हातान मेळटा कित्याक तांकां खावंक सोडटाय जाल्यार 92% केस उलटा जावन तांच्या पार्टीन वेता आसतना हांवें देवाक इतलेंच म्हणलें सोम्या तुजेर हांव पातयलां हांव
पाटी सरसो ना, हांव पाटी सरसो ना. म्हज्या मोगाचेरो बायबलांत ते घडीत म्हणटा, पळया लोटाच्या जिबितांत लोट रावच्या सदोम आनी गोमार राष्ट्रांत उसो पेडच्या सुवातेर लोट आनी सगळे ताच्या कुटुंबाक देवाच्या दुतान भायर काडले. जाल्यार एक वॉर्निंग दिल्ले की तुमी कोणे पाटी पळोवंक नसो, पाटी पळोवंक नसो. म्हज्या मोगाचेरो मातयेव प्रमाणे शुभवार्ता 22:21 एकडी वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 6:21. जय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीज. ही पैण म्हणटा की हांवें 60 लाख तो लँड हांवें घेवंक दिल्लो, म्हजे सगळे प्रूफ आसा. 1 crore 10 lakhs रुपीस आतां म्हजी लँड वेचच्या परिस्थितीर आसा. जाल्यार म्हजें काळीज म्हज्या सोम्यात हांवें दवरलें. परत म्हणटा म्हजें काळीज हांवें म्हज्या सोम्यात दवरलें. सांगल्या उतराचेर त्या लँडाचेर दवरूंक ना, म्हजें काळीज म्हज्या सोम्याचेर. एकडें वाचया आमी. जय तुझे दिरवे जय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीज. जय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीज. जय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीज आसतले. थंय तुझे काळीज आसतले. म्हज्या मोगाचेरो कोण आमचे दिरवे? आमचे दिरवे तुजो आनी म्हजो जेजू. कोणाच्यानय प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जायना. ही म्हणटा की 2 महिने हर एक दीस सकाळी मिसाव येताली, वर सकाळी बसताली. सोम्या तुका कळीत आसा, तुका ती लँड आस तांकां दिवची कशी आसा. तूं दी, नो प्रॉब्लम्स. हांव झुजाना, फायट तूं करता आसा, हांव झुजाना. मात्र तुजेर विस्वास दवरला, तुजेर विस्वास दवरला. परत म्हणटा की म्हज्या मोगाचेरो मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 एकडी वाचया आमी. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 आमकां उतार भोव अपूर्वेन अशें म्हणटा की देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज. त्या खातीर सदां तुमी पयले देवाचे राज. परतूर पाटी पळोवंक वचनाकात. कोणे तर कोर्ट केस केला की, कोणे अन्याय केला की, सांफ्रो साहित्य बेबदेपणाची जिवन परतून आमी इल्लेशे बरी जाता, परतून थंयच वता. 4 दीस बायबल घेवन वचूंक सुरू केलें, 5वे दिसा बायबल घेवन सगळें सोडलें. 10 दीस सकाळचे मिसा वचूंक सुरू केलें, 11वे दिसा मीस बंद. आमकां कांयच ना, देव दिना जावचें ना. आमी सोदूंक सुरू करता. खंय ताव आमकां इजिली बरेपण मेळटा, इजिली बरेपण मेळचें एकच ह्या कालवारच्या उमकाळ्या जेजू क्रिस्त तावन शिवाय दुसऱ्या कांयच तावन न्हय. म्हज्या मोगाचेरो त्या खातीर लोटाच्या बायलेन पाटी पळयले, ती मिठाची खांबो जावन थंयत स्टक्क जाली. म्हज्या मोगाचेरो आमच्या जिवितान कितल्याय पोटी आमी सेम स्टक्क जाला. स्टक्क जाल्ले कोणे माट केला म्हण न्हय, मंत्र केला म्हण न्हय, आनी कितें म्हण स्टक्क जालाय. ओन्ली तुज्या बावार्थान सकयल पडते आसाय. ओन्ली तुजो बावार्थ, ओन्ली तुजो बावार्थ. ही बहीण म्हणटा 92% केस उलटा जाली. लास्ट फायनल डिसिजनाक आयले. त्या दिसा आमी सगळ्यांनी चिंतली, गेले जाले मुक्ताले एंड म्हूण चिंतले. लास्ट वेळार म्हज्या मोगाचेरो ती म्हणा लागली की केस आमच्या हातींत आयली. मात्र कितें जालें म्हूण ती म्हणा लागली की ब्रदर त्या स्वता चेंज जालो, दुसरो त्या स्वतेर बसलो. पयले म्हजे फायल पळयले आनी फर्स्ट डिसिजनाकच म्हणा लागलो की ही लँड तिची, तिकाच मेळवते. आनी मात्र तिणें जायती मेथड म्हणा लागली की कशें कशें कितें कितें जालां आनी कशें तिच्या नांवार आयले आनी कोणाकी त्या स्वता एंट्री ना म्हणून एक स्ट्रिक्ट ऑर्डर पास केलें. म्हज्या मोगाचेर तूं आनी हांव चिंता सगळे मुक्त जाले. 92% दिशीन गेले. जाल्यार 92 म्हज्या मोगाचेर 7% 7% तुज्या हातांत आसा. ते देव सक्सेस करता. 7% 7% जावं फ्रो हे अंत होप ना जावं फ्रो 4th स्टेज कॅन्सर जावं फ्रो एंड डेड जाला. 7% 70% हाडूंक देवाक कळीत ना की. म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर 38 वर्सां ताळ्या दिवन आसलो व्यक्ती जावं फ्रो आज बरो जाता, फाल्यां बरो जाता म्हूण वेट करते रावलो जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचेर बरो असो आनी पावार्थ दिसान दीस वाडयचे शिवाय दिसान दीस सकयल हाडचो न्हय. जावं फ्रो कंप्लिटली धरणीर पडला जावं फ्रो आमी परतून थंय हांव स्टील पावार्थान रावया. जावं फ्रो आज न्हय फलां, फलां न्हय परवा म्हजो देव
म्हाका वयर उबारतलोस. वयर तुमी जावं फुडें चिंता जावं फुडें 50 आनी 2 वर्सां जाली आनीकय हांवें उदरगते पावचे आनीकय हांवें वयर येवचे. तो म्हजो आनी तुजो भावार्थ म्हजी आनी तुजी चिंतना देवाक 50 आनी 2 वर्सांनी तुका त्या स्टेजीर पावूंक देवाक कळीत आसा. त्या खातीर आमी शांत रावया. उसांबळ जावचे नाका. म्हज्या मोगाचे समस्येंतल्यान परिहार हाडचो. जेजू तुज्या सांगात आसा. समस्येंत थावन हर एक दिसा अनेक वाट दाखोवचो थंय तो उतरोसो जेजू उतरोसो जेजू. परतून म्हणटा जेन्ना इस्रायल परच्या इजिप्तांत भायर येता आसतना फाटल्यान फरावेची सैन्य मुखार दर्यो जाल्यार देवान तांकां सोडले गी ना. म्हज्या मोगाचे थंय देवा दर्यांतल्यान वाट करून सगळ्या फरावेच्या सैन्याक त्या उदकान बुडोवन घालत जाल्यार तो देव ह्या ब्रेस्ताराची सा तुका आनी म्हाका सोडिना. म्हज्या मोगाचे आयज आमचो भावार्थ 60% आसता वयर जाल्यार आज 70% दवरा. हर एक दीस तुज्या भावार्था द्वारी तूं बरेपण जोडचें. हर एक दिसा तुजो भावार्थ ग्रोथ जायचे. हर एक दिसा तुजो भावार्थ वाडाचे वाडाचे वाडाचे. देवान ते गेला ते तुज्या आनी म्हज्या जिवितान करतलोस. परतून म्हणटा देवान ते केला तुज्या आनी म्हज्या जिवितान तो देव करतलोस. तो देव करतलोस. एकडी ह्या जेजूचे नदर लावया. आयचो दीस ह्या कालवारीच्या क्रुसाचे नदर लावया. पळया तुज्या आनी म्हज्या खातीर उमकळ्ळो हो जेजू. ताणें ताचेर घेतला. तुजी पिडा ताणें ताचेर घेतला. तुजी अस्कतकाय ताणें ताचेर घेतला. तुज्या भुरग्याचे सांकल्यो ताणें ताचेर घेतला. आज तर म्हज्या मोगाच्या त्या भुरग्याक सुटका लागता विस्वास दवर. तुजी सलवणी ताणें ताचेर घेतला. तुजी इराराय ताणें ताचेर घेतला. तुजी सगळ्यो बनपास ताणें ताचेर घेतला. जावं फुडें तुजी आळसाय ताणें ताचेर घेतला. मात्र न्ही आज रिना तुजे सगळे उणेपण आज जेजून ताणें ताचेर घेतला. जावं फुडें जोसेफ तुजी सगळी अस्कतकाय ताणें ताचेर घेतला. क्लॉड तुजे सगळे अस्कतकाय ह्या जेजून ताणें ताचेर घेतला. आज तुका ह्या कालवारीच्या जेजू क्रिस्ताद्वारी तुका सुटका आनी सडवण प्राप्त जातलीच. हो विस्वास दवर. हो विस्वास दवर. आनी सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणजे सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुजेर हांव फाती येता. तुजेर हांव फाती येता. म्हज्या मोगाळ जेजू म्हज्या दयाळ जेजू म्हज्या विस्वासी राया म्हज्या सडवंदरा म्हज्या जिविताचे जरी तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुजेर हांव विस्वास दवरता. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा तुजेर हांव फाती येता. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा तुजेर हांव फाती येता. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा तुजेर हांव फाती येता. तुजेर हांव फाती येता. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा म्हाका सुटका लाभय. म्हाका सडवण लाभय. म्हाका सुटका लाभय. म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय. म्हज्या कुटुंबाक सुटका लाभय. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा म्हाका बादशा वेला भय. म्हाका बादशा वेला भय. म्हाका बादशा वेला भय. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा तुजेर हांव फाती येता. तुजेर हांव फाती येता. तुजेर हांव फाती येता. जेजू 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 तुजेर हांव फाती येता. आमच्या दोळ्यांत आंब्यान त्याच जेजूची सकत ह्या सकाळच्या वेळार तुम्ही अनुभव करा. तुम्ही अनुभव करा. तुमची मोत क्लेन्स जावन त्या वेळा तुमच्या ते दस्प तुमची उर्बास नासतना सकयल पडला जांफ्रो. जांफ्रो म्हणजे आळसायन पडला जांफ्रो. आज मागणे करू तुका नाका म्हण बघता जांफ्रो. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव कमेंड करता वेळा आळसायचे अस्कतकायचे असमाधानाचे इराराची पदवी या कालवारच्या कुर्साच्या मळा पडोवं दी. तुवें हाता घालचें काम. तूं जांफ्रो तुजें ब्लड चेकअप आयच्या दिसा. जांफ्रो तुजें डायलिसीस. जांफ्रो किमोथेरपी तुजी.
जावं खंयचे टेस्ट आज तुका आसा जावं तुज्या कुडीन बोळना जावं आज तू कांयच उरपाना जेजूच्या नांवान जाय ह्या प्रवाद पुस्तकां 60 आणि 1 Isaiah 60 verse 1 वट फरसळीक जा वट फरसळीक जा 1 Corinthians chapter 3 verse 16 तो देवाचे मंदिर पिढेचे मंदिर नाही आळसाचे मंदिर नाही असमद्राचे मंदिर नाही हिराचे अस्कतकेचे मंदिर नाही जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुम्ही हाताखालचे सर खमा कंचे सत्यान आडे नशे तो देवच तुझ्या मुखलान वेतारो आणि तुका समाधान सवकसाय बरेपण लाभयतलो जायते वेळ डिस्टर्ब जावन आसाय खंयच्या कामा हात घालचे थंय वेचे की थंय इंटरव्यू वेची आज तुका 3 इंटरव्यू आसा जावं तू कन्फ्यूज जावन आसाय जेजू नासरताच्या नावान ह्या सकाळच्या वेळा मागता आसतना तो पवित्र आत्मो राईट गायडनेस दिवं दी आज म्हाका कोण इंटरव्यू कन्फ्यूज जाला जॉन 16:13 कंटिन्यू मागते रावा पवित्र आत्मो तुका आधार दितलो आज भुरग्यांनो तुमची एग्जाम आसा जावं तरणाट्यांनो तुमची एग्जाम आसा जावं जेजूच्या रक्तान तुमची मौत नितळ जावन द्यायचे दिसा तुम्ही कितें वाचना की भिरांत गावच्यो न्ही तुमकां सण आसूं देवळा जेजूची अमोलीक रगत तुमचे वळण दी सगळे भिरांतीचे आत्मे तुमकां सण आसूं दी देवाचो पवित्र आत्मो तुमकां गाईड करून दी लीड करून दी देवाचो पवित्र आत्मो जे कितें तुमी वाचला ते आपूर बायन या एग्जामीच्या वेळा उडास हाडू दी भिरांतीची सकत तुमच्या भोंवतणी येनाशे जेजूच्या अमोलीक रगताची सकत जेजूची अमोलीक रगत तुमच्या जण एकल्याचेर मागून घेतला जेजूच्या भाग्यवंत रगतान जण एकल्या भुरग्यांक आज नितळ कर आमेन. म्हज्या मगाच्यानो आज प्रत्येक तरान कीर्तन 23 Psalm 23 करा बरे कर वाचा आज वाचूंक जाय तुम्ही होमवर्क जावन आसा तुमचे तर विशेष रितीन मागला भुरग्यांनो तरणाट्यांनो तुमचे तर विशेष रितीन मागला दिसान दीस आमचो बावार्थ आनी चड वाडोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज ऑक्टोबराच्या 23 तारखेर ब्रेस्ताराचो दीस जावन आसा. विशेष आराधना आसतले चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर संजेर 7 वरां तावन 9:15 मुशेर जण एकल्या भाव भयण्याक एक वत्तायेचे आपणे जावन आसा हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच ऑक्टोबराच्या 25 आनी 26 तारखेर 2 दीस सोनवारा आनी आयतारा विशेष कन्वेन्शन आसतले होली स्पिरीट चर्च अलंकी होन्नावर ह्या सुवातेर. दोनी दिसां वेळ अशें जावन आसा. ऑक्टोबराच्या 25 तारखेर दनपारां 3 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आनी ऑक्टोबर 26 तारखेर आयताराच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन संजेर 4 वरां पर्यंत आसतले. कुटुंबादारां सांगाता तुमी ह्या व्हडा संख्येन ह्या कन्वेन्शनाक आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो आज दनपारां 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष सुटकेचे आराधन आसतले. तुमकां जण एकल्या भाव भयण्याक ह्या आराधनेन तुमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. हे सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या घरकाराची भलायकी एका राती पाड जाल्ली आनी तक्षण ती रातचो वेळ जाल्ल्यान म्हाका कितें करीचें म्हण कळ्ळें ना. पूण पयलेंच्या दिसा दनपारां हांवें दनपारां 3:15 तावन 4 वरां म्हणसर आराधनाच्या वेळार म्हाका 2 देवाची उतरां मेळिल्लीं. Psalm chapter 42 verse 2 तशेंच Psalm 121 ही उतरां म्हाका उडास येतच हांवें थंयच दिमी घालून ही उतरां उसारून मागणें केलें म्हज्या घोवा खातीर. सडनली अजापितरान म्हणलें बरी म्हज्या घोवाची भलायकी बरी जाली आनी ताका बरी न्हीद पडली. इतले व्हड उपकार देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 86 verse 5 सोम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग.
प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण तिच्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेचें काजार फिक्स जाल्लें, काजाराची सगळीं कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी काजाराची सगळीं कार्य कांयच अडकळी नासतना बऱ्या तरान जालें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 88 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारतां. तुजे मुखार म्हजें मागणें पावूं, म्हज्या उल्याक कान दी. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताची भलायकी मस्त पाड जाल्ली. ताका आमी डॉक्टरा लागीं व्हेल्ल्या वेळार डॉक्टरांनी ताची सर्जरी करची म्हण आमकां सांगलें. त्या वेळार आमी मस्त भियेले, आमकां कितें करचें म्हण आमकां कळीत जालें ना. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें. तांकां आमचे समस्या सांगून आमचे पासत मागा म्हण आमी विनंती केली. तांणी आमकां देवाची उतरां दिलीं. आमी ती उतरां कळनासतना उसारून कुटुंबा समेत मागून आसल्या. तशेंच दनपरां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेतलें. तशेंच कुटुंबा समेत आराधनांत भाग घेवन म्हज्या पुताक बरी भलायकी मेळचे खातीर, ताचे सर्जरी सगळे बऱ्या तरान जावचे खातीर देवाक आमी उलो मारलो. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताची सर्जरी बऱ्या तरान जाली. आतां ताची भलायकी बरी आसा देखून हांव काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां. साम चॅप्टर 95 वर्स 1. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या कडपाक वाखणुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव ताच्या मामाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या मामाची भलायकी पाड जाल्ली, ताका हार्ट अटॅक जाल्लें आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडलें. त्या वेळार आमची सगळीं कुटुंब निराशेन आसली आनी बेजारेन आसली. त्या वेळार आमकां कितें करचें म्हूण कळनासलें. कोणें आमकां डिवायन मर्सी पंगडाचो नंबर दिलें आनी त्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करून आमचे समस्या आमी तांकां सांगलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत उसारून मागून आसल्या. तशेंच दनपरां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सयत म्हज्या मामाक जेजूक सरेंडर करून ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या मामाक बरी भलायकी देवान दिला. आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 95 वर्स 7. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरवाची परजा, ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो.